नमस्कार गोयकारांनो, आज आम्ही आसा केप्यां कॉन्स्टिट्युएंसी। केप्यां कॉन्स्टिट्युएंसी डोर टू डोर कॅम्पेन चालू आसतना एक इशू आमकां हाती आयलो। अशी सरप्रायज आयकूं आयलें की जेन्ना तेंचे घराचें काम चालू आसलें आनी घरा लागून ते नंबर घेवपाक गेलो तेन्ना ह्या मुन्सिपाल्टीन तेंकां 1 लाखाचो डिमांड केलो। आनी तेन्ना हेंच्यांनी मुन्सिपाल्टीक क्वेश्चन केलो की हो 1 लाखाचो डिमांड तुमी कित्याक करता। तेन्ना मुन्सिपाल्टीचो कोण तरी ऑफिसर तेंकां सांगता की तुमचो कोण तरी जो घरचो मेंबर आसा तो फॉरेनाक खंय तरी काम करता आनी हेका लागून तुमी 1 लाख रुपया दितले तेन्ना तुमकां हाउस नंबर मेळटलो। हे मुन्सिपाल्टीचे डिपार्टमेंट थोडे सगळेच ना पूण कांय जे डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिसर असले आसा की हांकां दिसता की आमचे जे भाव जे आसा आमचे जे ब्रादर आसा जे भायर वयता कामा लागून कित्याक तेंकां हांगा जॉबलेस जाल्ले कारणान ते भायर वयता आनी हे जे फालतू जे ऑफिसर आसा तेंकां दिसता की हे खंय तरी भायर वयता आनी खंय तरी ते झाडां हालयता आनी पयशे हाडटा आनी हेंचे हड्ड्यार हांकां दिवपाचे अशें तेंकां कितें तरी दिसता। पूण तेंकां हांव सांगपाक सोदता की तुमची जी लायकीच ना त्या सिटाचेर बसपाची तुमची ती लायकीच ना आनी तुमी जाता तितले बेगीन तुमी ती पयस करचे। आनी हे होच अत्याचार आमच्या गोंयकारांचेर जाता हेकाच लागून आमी विटन आयज आमी आरजी बराबर आसा आनी 2022 आमी आरजीचो गव्हर्मेंट घडोवन हाडटले। आनी हांव सगळ्या हो व्हिडियो पळयणारे अख्ख्या म्हज्या गोंयकार भावां आनी भयणी हांव रिक्वेस्ट करता की तुमी फाल्यां सांजेच्या 5 वरांचेर आझाद मैदानाचेर सगळें आपलो पाठिंबो दिवपाक तुमी रेडी जावचे। उजो सगळ्याचो कितलो मोलाचो उजो।